Pasai lo sorbonda, Opole toyeta. Pasai lo sorbonda, Biliat pesura, sorbonda liuzozalo, Tumchi koto katolo, Tumzo baru bartolo, Opole toyeta, Pasai lo sorbonda, Opole toyeta, Pasai lo sorbonda. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भयणी बाबांनो, देव आमकां शांती दिता आनी ही शांती आमी आमच्या दिसपटी जिवितान जायते पावटी अणभवतात, पूण कांय पावटी आमी अणभवंक विसरतात. आयज देवाचें उतर हे शांती बाबती आमकां आमंत्रण करता. हीच कृपा आमकां दर एकल्याक ह्या मिसांत मागुया आनी हे पवित्रतेंत वाडो घेता आसतना आमच्या पातकांची आमी दोग धरुया. कांय पावटी संवसार दिता ती शांती आमी आपणावंक भोंवता, देव दिता ती शांती आमी जायते पावटी विपोळ्ळ आसतली, पातकांत आमी जियेल्यांत आसतली. हे सगल्या पातकांची दोग धरून देवाची काकलुती कुलो मारून सगली बराबर म्हणुया, हांव पातकी सर्वपवित्र देवा आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून प्राणान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच्या कुवार मरे सगल्या देवदूतान आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थोन मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलत करूंक, आमची पातकां भोगसूंक, आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मीस आयज आमी भेटयतात आपलो पयलो वाडदीस समोरमता आलोनी आवाज ताचे पासत एक खेरीतपणी ह्या मिसांत मागुया. तशेंच मागूंक लायला आयज आपलो वाडदीस समोरमता नेथन नॉयल वाज, तशेंच सुर्या आनी इग्नस हांचे पासत मागता आसतना हेरूय आपलो वाडदीस समोरमतात, प्रसाराचे वरस समोरमतात हो कसले गरजेक सापडला तांचोय उगडास आमी ह्या मिसांत करुया. सोम्या जेजू, वेगीं वेगीं ये, कळाव करिनाका. तुज्या दयाळ मोगाचेर आमी पातयेवन आसा. आमचे मदें येवन तुजी बोजवण आमच्या काळजांनी धीर दी आनी तूं तुज्या संतोशान तें भर, जो देवा बापा सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावयलें वाचप. दावीद सोस्कायेन आपल्या घरा जिवंक लागलोलो. ताचे भोंवतणचे सोर दुस्मनाच्यो लढायो सर्वेस्परान थांबयल्यो. तेन्ना राजान नातान प्रवाद्याक म्हणलें, पळय, देवदार रुखाच्या मदेरान बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्कपेट एक एका तंबूत रावता. नाथानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी म्हज्या सेवकाक दाविदाक सांग, सर्वेस्पोर अशें विचारता, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? म्हजे इस्रायल पोरजेचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखतलोय थंयचो आपोवन हाडलो. लडाय करूंक तूं वेतलोय तितल्याय गांवांनी हांव तुज्या सांगाता आसतलो आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगल्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव चोडलां तसल्या मनशाचें नांवरूप तुका हांव दितलो. इस्रायल म्हजे पोचेक हांव एक देश दितलो आनी त्याच देशांत हांव तिका रोयतलो आनी थंयच ती आपलें बिराड करतली. आनी जशें आदी म्हजे पोरचे वयर हांवें फुडारी नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मानान त्रास दिताले, तशें आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगल्या दुस्मानाच्यो लडायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. त्याच बरोबर सर्वेस्पोर कळीत करता, सर्वेस्पोर तुका व्हड करतलो, सर्वेस्पोर तुजे तावन एक घराणें उत्पन्न करतलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज्य म्हजे हुजीर सदांच भिरांती विणें वचतली आनी तुजें सिंहासन सासणाक कोट उरतलें. देवाचें उतरें. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलें हांव. सगळीं म्हणुया, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलें हांव. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो, पिळकेचे पिळकेत तुजें विस्वासीपण परगट्टलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो तीर केल्याय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर्ग तशें तुजें विस्वासीपण तुवें तुवें ओकोण करून दवरलाय. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलें अशें तुवेंनूच सांगलाय. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला, तुजी सोसोत सदांकाल तिगतली. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलें. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारवणाचें खडप. सदांकाल ताका म्हजें भोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोड तोपतलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलें. उद्गार. सर्वेस्परा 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 सर्वेस्परा. फात्या वेलें उरून तूं सासणीक उजवाडाचो पोरचोड आनी भोक्तीपणाचो सुर्या, काळोखांत आनी मरणाचे सावळेंत आसलोल्यांक उजवाड दिवंक ये. सर्वेस्परा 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 सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुवावाचो बापूय जाकारियस पवित्र आत्म्यान बरोवन अशें बाकीत करून उलयलो, वाखाणणी सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक, कित्याक आपले पोरशेक ताणें भेट दिली, तिका सोडोवंक तो आयलो. आमच्या दुस्मानाच्या आनी आमचो द्वेश दोतोल्यांच्या सगल्यांच्या हातांतली आपूण आमकां सोडयतलो म्हूण आपल्या भक्तिवंत प्रवाद्यांची तोणी मागात हांव ताणें भासायली. आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली सुटून भिरांती विणे आनी ताचे फुडें पवीत आनी सुगणी जावंक सदांकाल ताची चाकरी करूंक आमकां फावो करतलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें आमच्या बापाक अब्राहमाक उतर दिल्लें. आनी आतां आपल्या सेवकाक दाविदाच्या घराण्यांतलो ताणें आमचे खातीर एक बलवंत तारोक उपजयलो. अशें ताणें आमच्या पुर्वजांक दया दाखयली आनी आपल्या पवित्र कराराचो उगडास दवरलो. आनी तुका बालका म्हज्या भोव पवित्र देवाच्या पदवेन म्हूण लोक पाचारतलो, कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करून ताचे फुडें वेतलोय. पातकांचें बोगसणें दिता त्या तारुणाची ओळख ताचे पोरजेक तूं दितलोय. आमच्या दयाळ मायाल देवाच्या काळजाचें देणें हें, ह्या वयर स्वर्गावेलो एक सुर्या तो उदेसो करतलो आनी आमकां भेट दिवंक धाडटलो. काळोखान आनी मरणाचे सावळेन जियेतल्यांक तो सुर्या उजवाड दितलो आनी आमची पावलां शांतीच्या मार्गार घालतलो. जेजू क्रिस्ताचें सुवर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी बाबांनो, ह्या दिसांनी आमी सोर भोंवतणी संगीताचो वो मुजगांचो साद आमी आयकतात. कॅरल्स वो दुसरीं गितां आमी गावन कॅरल्सां गावन आमी सोमयाच्या येण्याक तयारी करतात. आयज असलेंच गीत आमकां शुभ वर्तमानान दिश्टी पडटा. जाकारियस हें स्तुती गीत गायता. लोकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी बारीकसाणेन नियाळ केल्यार लोक 4 गितां बरयतात. पयलीं आकवार मारयेचें म्हणलें आकवार मारयेचें तुस्त गीत, दुसरें जावन आसा जाकारियसाचें तुस्त गीत, तिसरें जावन आसा जें देवदूतांनी मोहिमा गायली जेन्ना जेजूक ते पळोवंक गेले ते वेळार भेटले ते वेळार देवदूतांनी गायल्लें गीत, आनी चवथें सिमांव ह्या प्रवाद्यांचो देव मंदिरांत आसलेलो ताणें गायल्लें गीत जेन्ना जेजूक देव मंदिरांत हाडून भेट केल्ली तें गीत. ही सगळीं गितां आमी पळोवंक गेल्यार देवाची वाखाणणी केल्ली आमी पळयतात. आनी वाखाणणी करून हो बरोयनार आमकां उगडास कोत्ता जे भाशेन आदल्या कोरारान कितें भासायल्लें तें नव्या कोरारान शार्ती पावलें. प्रतिशा भयणी बाबानो, जाकारियस हो जुवांवाचो बापूय आनी जुवांवाचो बापूय जावन ताका देवान भासावणी केल्ली. पूण ज्या वेळार जुवांव जल्मोचो आसलेलो हो 9 म्हयन्यान एलिझाबेथीच्या कुसप्यान आसलेलो त्या वेळार हो जाकारियस मोनो आसलेलो, कारण आमी जाणात ताच्या देवान ताका मोनो केल्लो. पूण ज्या वेळार जुवांवांक ताणें जुवांव म्हूण नांव दिलें त्या वेळार जाकारियसाचें तोंड उक्तें जालें आनी देवाची तुस्त करून देवाची वाखाणणी करून ताणें सोर भोंवतणी हो उजवाड परजळायलो. प्रतिशा भयण बाबांनो, आयच्या निमाणे वळींत आमकां मेळटात आमची पावलां शांतीच्या मार्गार तो घालतलो. आमी आयज क्रिस्तेण्याच्या निमाण्या दिसा आसा. आयचे मोदयानेर आमी जेजूच्या जल्माची परब करतात आनी जेजूचो जल्म म्हणल्यार सगळीच खुशालकाय शांती आमकां दर एकल्याक आपोवंक आपयता. आनी ही शांती आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक सोदतात जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां विचार करची गरज, खऱ्यांनीच आमी शांतीच्या मार्गार चलतात गाय. प्रतिशा भयणी बाबांनो, ही शांती हाडटा तो देव सदांच तोखपाची न्हयच, संवसार दिता तसली शांती न्हय, देव दिता ती शांती सदांच तोखता. आयज 3 पावंड्याचेर आमकां विचार करुया ही शांती आमच्या जिवितांत आसा. पयले सुवातेर शांती देवा तांय. आयज आमी मनशां कशीं ह्या संवसारांत जियेतात आनी ह्या संवसारांत जियेता आसतना जेन्ना देव आमच्या सोबें वो आमच्या स्वयंबांत आमकां आमकां जाय ते भाशेन आमचें जिवीत जायना त्या वेळार आमची देवाची शांती आमी विबोडटात. देवाक आमी प्रस्न करतात, सायबा हेंच म्हज्या जिवितान कित्याक शांती म्हज्या जिवितान कित्याक ना. आयज देव दिता ती शांती आमी देवा थंय वांटुया वो देवा थंय आमची शांती परतून जोडुया. आमी जाणात कोण भाशेन गेल्ल्या वर्सांनी ही शांती बिगडलोली, पिडा येवन जायती शांती आमची बिगडलोली, पूण आतां सोकास सोकास ही पिडा नपय जावन आमकां शांती परतून आयल्या. देवाचेर आमी परतून बाबार दवरूंक जिवंक आमकां परतून आमंत्रण करता. तर ह्या पासत शांती देवा थंय आमी परतून जोडूंक पावया. दुसरे सुवातेर शांती आमचेच भितर आमी पळोवया. आयज आमी संवसारान नदर मारल्यार एक मनीस खुशाल सारकोच खुशाल आसलेलो आमकां दिसती पडना. सगल्यांच्या जिवितांत कोश्टूक आसात, पूण जेन्ना मनीस आपल्या जिवितांत ही खरी शांती आपले भितर अणभवतलो त्या वेळार तो खुशाल आसतलो. आयज आमी सगळीं चडशीं खुशाल आसना, आमच्या तोंडाचेर एक हांसतो मासून आसना. पूण आयज ह्या क्रिस्तेण्याच्या काळाच्या निमाण्या दिसा आमकां विचार करुया, ही शांती आमचेच भितर आमी अणभवया. आनी तिसरे सुवातेर ही शांती आमच्या संबंदांनी आमी अणभवया. आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना एकसुरो कोणूच जियेना, आमी सगळीं संबंदान जियेतात, एकामेकाच्या मोगांत आमी जियेतात, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या समाजांत आमी एकचारान जियेतात. आनी ही शांती आमच्या संबंदांत आमकां वांटूंक गरजेची. ज्या वेळार म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्या संवय शांतीन वागतलो त्याच वेळार ही शांती म्हाका परतून मेळटली. तूं शांतीन वा रागान वागशी जाल्यार तुका राग मेळटलो. आमकां विचार करची गरज, हांव शांती पसरायतां वा राग पसरायतां. प्रितीच्या भयणी बाबूनो, हो जेजू शांतीचो कुंवर थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार येतलो, ताचेच थंय आमकां ही करपा मागुया. ही शांती जो तो घेवन येता ती आमच्या जिवितांत आपणावंक आनी ही शांती आमी दुसऱ्यांक दिवंक ह्या मिसांत आदारांनी करपा दरेकल्याक मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेच फावर मानून घेवं. कोण वाला बापा, आमी तुका ओपून दिता ती दानां मोयपासान मानून घे आनी पवित्र आत्म्या उद्देशी ती बदलून आमकां दी. ती आमी घेतलोले वरवीं आमच्या पातकांक धुवन वचूं आनी आयचे राती आमचे मदें येतल्या तुज्या पुताची मोहिमा नितोल काळजांनी भोगूंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पद तुमचे सोबे आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, स्वर्गालयांत सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पुरगोटलें. उतरा वर्त्या मोगांत आकवार मारीन ताका सांबाळ्ळो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या सोल्माचे परबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें आनी तो आमचे मदें येवचे वेली प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेलो आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणीची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी स्वर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorbes por tu, sorbes. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर। तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपले खोशयेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान तीन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें पारवतलें। हें म्हज्या उगडासाक करात। बाबार्थाचो गुटपूर गोठुया। सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकासितले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण परगटा। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन भासता। आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर वेस्तालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवर बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवनी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत पाडूय। पुनर्जीवनपणाचो बरवाचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागोतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती सांजूचे तिचो पोती भाग्योवन धर्मदूतान सांजूचे वाज आनी चोरकाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सरपोत वेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक। आमेन। आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया। आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आज आमचो दिसपट्टो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे सकलोल्यान बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायण्याक पडून नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार, तुवें करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी। स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान अंतरेकता। तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय। कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक। सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे गोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक। आमेन। सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं। एकामेकाक शांती दियात। देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर, देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर, देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी। ही देवाची शरीर संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सोंपली सुभागी सोम्यांतल्यान म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी उरतली. Jesus di vola, sorgidam tu Devo, soduk makailo, pone altishe, sheri, tuka tsukon geli, tuje tai maka, poi sodnaka, pone altishe, sheri, tuka tsukon geli, tuje tai maka, poi sodnaka, Jesus swadik moga, salo haventuka, en kona vadoli, isai voradali, pati maka apoy, kayan makalipoy, nalon pogitroka, tungkol sodas kasan, pati makapoy, kayan makalipoy, nalon pogitroka, tungkol sodas kasan. Soglim beraber. प्रार्थुया. मोहिमेवंत आनी मोगाल बापा, तुज्या उपरश्रेष्ठ देण्यांक आमकां नवो जिवीत मेळ्ळां. तुज्या पुताचो वंदीबोन जल्म आयचे राती समोरमूंक ताच्या येण्याचे अंतरेकांनी ह्या दिसाचे दर एके कोणी करूंक आनी दर एके गोडेक सारकी तुजीच तूंच आमकां आदार दी. अशें तूं हाडटाय येता ती सोर्गींची देणी संतोशान घेवंक आमकां फावो जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नवी. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Gesù, amcha sumya, suruyam ka, madhya doryam, amrutamcha, jivacha, ye Gesù amcha, Deu torvegi, ya. मनशा कुळा नाजावंक सोडिनाका. आदाम एवेन पातक केलें, स्वर्गीचें दार देवान धांपलें, उक्तें